I welcome you all to the launch of this unique program by the Government of Goa to engage social media influencers to create more and more awareness about government schemes. So we all know that there are multiple government schemes which are there, and we always hear complaints that the real beneficiaries are not able to take benefit from it. And various studies and reports from the ground have suggested that it's mainly due to lack of awareness about them. And by now we have also realized the power of social media. एक गांव में भी लोग आजकल जो ब्लॉगिंग और ब्लॉगिंग का जो कॉन्सेप्ट चला है, वहाँ पे एक छोटे छोटे गांव में एक फार्मर भी एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स बन चुके हैं. So we are trying to tap that energy, and this was the vision of our Honorable CM Sir, to tap it, and therefore we are here to launch this program. For this, ESG has developed a portal wherein all the social media influencers can come and register themselves. The portal will be open today itself, and it will remain open till 5 p.m. of 14th of February. Now after this, the registrations which are done, each and every profile will be scrutinized by a committee which is formed under ESG, and based on their reach and followers, we'll select some social media influencers, and they will create awareness about various policies of Government of Goa, the schemes, the programs that government has made for various sections of the society. एम्पॅनलमेंट ऑफ द सोशल मिडिया इन्फ्लुएन्सर स्वयंपूर्ण गोय ह्या कन्सेप्टाच्या सकयल परत एकदा आमी एंटरटेनमेंट सोसायटीच्या वतीन गोंयकारांक नवी संद दिवपा खातीर एम्पॅनलमेंट ऑफ द सोशल मिडिया इन्फ्लुएन्सर ही स्कीम आमच्या एंटरटेनमेंट सोसायटीच्या वतीन आमी लॉन्च करता. हाजो मूळ पर्पज जो आसा, आमी पळयता की गव्हर्मेंट आपल्यो वेगवेगळ्यो योजना वेगवेगळ्यो स्किमी ह्यो वेगवेगळ्या एडवर्टायजमेंट माध्यमांतल्यान टीव्ही, रेडिओ, पेपर, न्यूजपेपर्स आनी इवन दो होर्डिंग्स ह्या सगळ्या माध्यमांच्यान लोकां पर्यंत पावता आयज पर्यंत. बट तरी सुद्दां आज सगळ्यांत व्हडलो इन्फ्लुयन्स जो आसा हो सोशल मिडियाचो इन्फ्लुयन्स लोकांचेर दिसता. लोक डे टू डे वेगवेगळे सोशल मिडियाचे इन्फ्लुयन्सर आमकां पळोवपाक मेळटा, आनी तोच कन्सेप्ट लक्षांत घेवन आमी गोंय सरकारच्यो वेगवेगळ्यो स्किमी लोकां पर्यंत पावपा खातीर सोशल मिडियाचो यूज करपाचो थारायला. आनी जेणे करून आमी सुरवातीक फेसबूक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और यूट्यूब ह्या सगळ्या माध्यमांतल्यान जवळपास तांचे वेगवेगळ्यो कॅटेगरी ठरोवन, म्हणजे कोणाचो कितले लायक आसा, कोणाचे कितले सबस्क्रायबर आसा, कोणाचे कितले फॉलोवर्स आसा, फॉलोवर्स आनी सबस्क्रायबर्स हे लक्षांत घेवन तेंच्यो कॅटेगरी डिसायड करतले. म्हणजे कॅटेगरी ए, बी, सी अकॉर्डिंग टू डॅट कॅटेगरी, म्हणजे कोणाचे सबस्क्रायबर्स कितले आसा तेज्या आमी ताका तेजे रेट्सूय डिसायड करतले. कंटेंट जनरेट करप तांच्यांनी, कंटेंट आमी क्रिएट केल्लो तांकां दिवप, आनी तातूंतल्यान गव्हर्मेंट वेगवेगळ्यो स्कीम प्रमोट करप. कंटेंट तेंच्यांनी क्रिएट करून तांच्यांनी आमच्या कडल्यान एप्रुवल घेवचो त्या कंटेंटा खातीर, आनी तो कंटेंट मागीर तेंच्यांनी प्रमोट करचो. विशेश करून 15 year रेजिडन्स ताज्या खातीर कंपल्सरी आसा, कारण आमी गोंयकारांक प्रमोट करपाक सोदता म्हणून 15 वर्सांची रेजिडन्स हो कंपल्सरी, आनी सोशल मिडियाचेर आसलेलो 18 वर्सांच्या पेक्षा चड आसचो. धाकल्या भुरग्यां खातीर न्ही, नाजाल्यार परत आमी 18 वर्सांच्या सकयले भुरगे ते आजकाल ते एक्सपर्ट जाल्ले आसा. बट दीस स्कीम इज एलिजिबल इटसेल्फ फॉर द अबाव 18 year एंड अबाव. ओके, ताच्या खातीर वेगवेगळ्यो हेजे सिलेक्शन जे आहा पळय न्ही, सिलेक्शन कमिटी ती स्क्रुटनायज करतली, आनी ताज्या उपरांत एका वर्सा खातीर आमी कॉन्ट्रॅक्ट हो इनिशियली तांच्या बरोबर हे सायन करतले, आनी इट मे बी एक्सटेंड टू द अनदर 2 years. एकदां आमी सिलेक्ट केलो, कॉन्ट्रॅक्ट जर सायन केलो, वर्सभरा खातीर ताजो परफॉर्मन्स कसो आसा ते पळोवन आमी सुरवात करतले. पुराय आमचे कडेन ESG आनी DIP डायरेक्टर ऑफ इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी ह्या दोगांयच्या हातूंतल्यान ही स्कीम जी आसा ती वर्क जातली. सो डॅट म्हाका दिसता हेजे पुराय देशांत आतां पर्यंत फक्त राजस्थानांत, म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफ राजस्थान ही स्कीम सिलेक्शन क्रायटेरिया तुजे सबस्क्रायबर कितले आसा, हेजेर कितले तो
दॅट इज अ क्रायटेरिया मिनिमम टू मिनिमम. कितले मेरेन जातले म्हणजे इन्फ्लुएन्सर्स असतात ते पेनला तर कितले असे असतले. All the details are there on the website. There are certain eligibility criteria. How many people maximum you are going to follow? That is what. अच्छा. Maximum we have not kept a limit because we have kept. There are different categories are Yes, there. sir. तो जो कोण 1 लाखाचो सकयल फॉलोवर आहा तो त्या कॅटेगरीन येतलो, तेज्या वयलो आहा तो दुसऱ्या कॅटेगरीन वतलो. तूं येवनी मरे येता तितके कितले 50-100 येता तितके जण येवनी. गव्हर्नमेंट स्कीम्स सेंटर आणि स्टेट गव्हर्नमेंटच्यो स्कीम्स नॉट ओन्ली द स्कीम्स. यू कॅन म्हणजे तुवें टुरिजम इन्फ्लुअन्स करूं येता. फाल्यां सकाळी टुरिजम प्रमोट करूं येता. फाल्यां सकाळी तुका दिसलें आमचो आतां आग्वाद जेल म्युझियम इज वन ऑफ द बेस्ट प्रोजेक्ट. तो खंय स्किमीन ना न्हू. यू प्रमोट दॅट. इंटरलँड टुरिजमांतलो खंयचो तरी प्रोजेक्ट आयज टुरिजमाक दिसोकूच ना, तुमकां दिसलो आसतलो. पळोवपाची नजर आसपाक जाय फक्त. आमी हे एम्पलमेंट ऑफ सोशल मिडिया इन्फ्लुएन्सर्स आमच्या ऑनरेबल CMच्या हातीन इनॉग्रेट केल्ले आहा. चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या ऑनरेबल CMक. दीस शोज ताजो हुस्को आमच्या चीफ मिनिस्टराचो की आमचे सरकारी स्किम्स पॉलिसीज प्रोग्राम्स शूड रीच द नूक्स अँड कॉर्नर्स ऑफ गोवा. हो हुस्को ताजो चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमच्या CEOन सांगलां, आमच्या चीफ मिनिस्टरान सांगलां त्या प्रमाणे टील 14th of February 5 o'clock this website will be open esg.co.in. ह्या वेबसायटीचेर सगळे आमचे सोशल मिडिया इन्फ्लुएन्सर्स आहा तितल्यानूय वयचे आनी रेजिस्टर करचे. एंड वी वील ऑल द रुल्स अँड रेग्युलेशन्स आर देर. सांगला ते प्रमाणे सोशल मिडिया होल्ड सो मच ऑफ इम्पॅक्ट आनी आमचे हे सरकारी स्किम्स सगळ्यांक पावचे म्हणून आमचे हुस्के आनी आमचे चीफ मिनिस्टराचे हुस्के.